बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, जेजूच्या जल्माच्या फेस्ताक क्रिसमसाक आमी तयार जावनूच आसा. थोडेच दीस बाकी उरले आसता. आज ह्या आराधना वेळार प्रत्येक जावन सोम्या सुवादार आमी मागया आमी करची तयाराय ताका मानवचे रितीन आमी करच्याक. ह्या खातीर बापू सक्रामेंतान सोम्याक आमी स्वागत करून गव्या गीत देवा बापाक आराधन करया. जेजू सोम्याक आमी नमान करया, पवित्रत्म्याक आमी नावाडया, त्रिएक देवाक आमी हरसून वाखानया. गायनाच्या बुकांत गीत संको K4 5 संको 149 पेज 149 K4. देवा बापाक आराधन करया, जेजू सोम्याक नमान करया. देवा बापाक आराधन करया, जेजू सोम्याक नमान करया. पवित्रत्म्याक आमी नावाडया, पवित्रत्म्याक आमी नावाडया. त्रिएक देवाक हरसून वाखानया, त्रिएक देवाक हरसून वाखानया. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचे नाम गावया. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचे नाम गावया. पवित्रत्म्याक आमी गाजोया, पवित्रत्म्याक आमी गाजोया. त्रिएक देवा समोर करया, त्रिएक देवा समोर करया. बापा बापा नमान तुका, जेजू सोम्या होगळाप तुका. बापा बापा नमान तुका, जेजू सोम्या होगळाप तुका. पवित्रत्म्या स्तुती महिमा, पवित्रत्म्या स्तुती महिमा. त्रिएक देवा करगामी दिव्या, त्रिएक देवा करगामी दिव्या. हालेलुया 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 हालेलुया. कीर्तन 119 आज आमी नियाळ करता. वाक्य जावन आसात 150 तावन 160 पर्यंत. ही उतरां आमच्या काळजांत आमी जगोवन दवरया. कीर्तनगर म्हणटा, म्हजे कश्ट पळय आनी म्हाका निवार, कित्याक हांव तुजें धर्मशास्त्र विसरना.
म्हाका नीत करून दी आनी म्हाका सोडय. तुजे बसवणे प्रमाणे म्हजो जीव सांबाळ. सर्वेस्परा, तुजे काकुलतीचे उपकार अगणित. तुज्या निर्णया वरवीं दी म्हाका जिवीत. तुज्या कायद्यांचो हांव कितलो मोग करतां पळय. सर्वेस्परा, तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका जिवीत दी. मोगाच्या भावन भयणीनो, किर्तनगार देवाच्या वर्त्या काकुलतीचे उपकार कितें म्हूण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आम्हा हर एकल्यांक जागयता. आमच्या हर एकल्यांच्या कश्टांत दुखांत आमकां सोडूंसो एकलो आसा म्हळ्यार सत आमकां परगडता. आमी पळयता इस्रायल प्रजेच्या त्या चरित्रेंत इजिप्ताच्या गुलामपणांतावन सोडोवच्या खातीर देवान विसलें मोयशेक. एक अस्कत मनीस उलोवंक सारकें येना तसल्या मोयशेक देव विंचता आनी ताच्या मुखांतर सगळ्या इस्रायल प्रजेक इजिप्ताच्या फरावराच्या गुलामपणांतावन त्या बसयल्ल्या गांवाक वरच्याक एक मुखेली जावन ताका धाडटा. देवाची योजना, ताची मांडावळ विचित्र जावन आसा. थंय मोरी माय हें वळखून घेता. सक्ते वतान म्हजे खातीर केल्यांत विचित्र कामां म्हणटा ती भगिवोन ताचें नांव. आम्हा हर एकल्यांक देवान एका विशेश मांडावळींत विसलां आनी देव विंचता आसतना बळवंतांक विंचून काडिना, बगार अस्कत्यांक विंचता म्हणून आमकां पवित्र पुस्तक परत परत उडास करता. संत पावल कुरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत पयल्या वस्वरांत 20 आनी 17 वळीन म्हणटा, जणाऱ्यांक लजे घालच्याक संवसार पिशे म्हूण लेखता तें देवान विंचून काडलें. तशेंच बळवंताक लजे घालच्याक संवसार असक्त म्हूण लेखता तें देवान विंचून काडलें. देव अस्कत्यांक विंचता आनी बळवंत करता. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत मोगाच्या भावनो भयणीनो आमी हे अनुभव केलेलो आसा. एक इंग्लीश बरयणार म्हणटा, नथींग इज स्मॉल वेन गॉड हँडल्स इट. नथींग इज स्मॉल वेन गॉड हँडल्स इट. देव जेदवा एक संगत आपल्या हातान घेता ती कितेंय ती ल्हान ती जावं वर्ती तो करता. ल्हानांक उंच बारसो देव जावन आसा आनी तेंच आमच्या जिवितांत आमी अनुभव केलेले आसा. आनी आयच्या दिसा ह्या खातीर सोम्याक आमी अर्घां दिवया. आमकां ताणें हर एकल्यांक ताच्या सदवणेच्या त्या वर्त्या कामांत भागीदार केल्ल्या खातीर. जशें मोयशेक ताणें विसलें, जशें प्रवाद्यांक ताणें विसलें, जशें मोरये मायेक ताणें विसलें, सभा सांता भोगतांक ताणें विसलें, आज सोम्यान आमकां विंचून ताच्या त्या कृपेन जिवचें भाग्य फाव केलां. ह्या खातीर सोम्याक अर्गां दिवन आमी गावया हें अपुर्बाचें गीत कन्नडांत. नी नन्ना करेदे देवा, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ, ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ, ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको आई 41 पान संको 131 पेज 131 आई 41. ನೀ ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ, ನೀ
ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ. ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ, ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲೇ ನನ್ನನ್ನಾರಿಸಿಕೊಂಡೆ. ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ ಹಲ್ಲೇಲು ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಹಲ್ಲೇಲು ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಹಲ್ಲೇಲು ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಹಲ್ಲೇಲು ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ. संसाराच्या स्थापने आधीच त्याने आमकां विसरून काडल्या थंय. आमी ताचे ते पवित्र आनी भगीव जावच्या ताणें आमकां आपयल्या थंय. त्या खातीर सोम्याक आमी अर्गां दिवन ताका हरसिया, ताका अर्गां दिवया. ताच्या रक्तान आमकां धुवन ताणें नितळ करून ताच्या कुरफेन भरून ताच्या सेवेक आमकां नमी हाडल्या पासून ताची महिमा आमी गावया. ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿನಿ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ. ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿನಿ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದು, ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದು, ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ, ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ. ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ ಹಲ್ಲೇಲು ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಹಲ್ಲೇಲು ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಹಲ್ಲೇಲು ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಹಲ್ಲೇಲು ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ. आमचो हर एक श्वास सोम्याक निरंतर महिमा दिसय. हो जीव आमकां सोम्यान दिलो जावन आसा आनी हो जीव ताणें आमकां दिवन हर एक दीस हर एक घडी आमचे संगी रावून ताणें आमकां राखून सांबाळवेला. ताच्या वर्त्या ध्येनांनी ताणें आमकां भरला. ह्या संवसारांत ताचे आशिर्वाद जावन जिवनचें भाग्य ताणें आमकां दिलां. आनी ह्या खातीर अकरेचो श्वास आमी काडटा पर्यंत सोम्याच्या सेवेंत आमी रावासय, सोम्याच्या मोगांत आमी जियेसय, सोम्या ते आमी वाडासय, निरंतर ताका आमी महिमा दिसय. ह्या खातीर सोम्याक आमी आमकां समर्प दिवया ह्या वेळार आनी ताचे थंय ताच्या कृपेन जियोंक आदार आमी मागया. ನಿನ್ನಗಾಗಿ ಜೀವ ದೇವಾ, ಕೊನೆಯುಸಿರು ನಿನಗಾಗಿ ದೇವಾ.
ನಿನಗಾಗಿ ಜೀವದೇವ ಕೊನೆಯುಸಿರು ನಿನಗಾಗಿ ದೇವಾ ಮುಂದಿಟ್ಟ ಹೆಜ್ಜೆ ಹಿಂದಿಡೆನು ದೇವಾ ಮುಂದಿಟ್ಟ ಹೆಜ್ಜೆ ಹಿಂದಿಡೆನು ದೇವಾ ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಓಡುವೆ ನಿನಗಾಗಿ ಸಾಯುವೆ जय जय तुका सोम्या वंदन तुका सोम्या प्रणाम तुका सोम्या हालेलुया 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 आजच्या दिसा आमच्यामध्ये जन्मदिवस आचरण करच्या सोम्या उडास करूया तर घरी एकल्या सोम्या मुखा धुवून काजन थावन सोम्याक अर्गां पाठवून आमच्या भाऊ भयणी पासत आमी आज मागया आज जन्मदिवस करतात हांगासर आमकां सोम्याक अर्गां दिवन तांचे बसत मागोवंक सांगलेलें आसा मरिया लोबो मुखातावनू 67 वर्सां जिविताचो सो संभ्रम आज करता जुडीत डिकुन्ना बँगलोर तावन 82 वर्सां जल्मादिवस ब्रिजिट कास्तेलिनो शिरवा तावनू 3ऱ्या वर्सा जल्मादीस आचरण करता मायरा ब्लॉसम डिसोजा दुबय तावन तशेंच काजाऱ्या जिविताची 32 वर्सां संपोवन आज धन्यदेवा अर्गां दितात तेरेजा आनी स्टॅनी नोरोन्ना महिम तावन ह्या आमच्या भाव भयणीच्या जिवितांत देवान केल्ल्या सर्व बरेपणा पासत दिल्ल्या आशिर्वादा पासत ताका आमी अर्गां दिवया तशेंच हांगासर आमकां आज अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा शांती पिंटो आनी कुटुंब मँगलोर तावनू ब्रिजिट मेंडोन्सा अंधेरी तावनू एल्टन्स ताची सर्जरी बऱ्या जाल्ल्या पासत ताच्या पासत कुटुंबादार अर्गां दितात आयरुली मुंबय तावन सांगातास आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांत आमच्या वैयक्तीक जिवितांत प्रत्येक जाण ह्या डिसेंबर म्हयन्यांत सोम्याच्या जल्माच्या फेस्ताक आमी तयार जाता आसतना वर्ती आशिर्वादां सोम्याची अनुभव केल्ले आसात ह्या खातीर एक गिडभर मौनपणी आमच्या काळजांत तावन सोम्याक आमी अर्गां पाठोवया मोगाच्या भावन भयणीनो आज आमी नियाळ केल्लें तें उतर परत आमच्या उडासा आमी हाडया किर्तनगर आमकां सांगता त्या किर्तन 119 150 आनी 9व्या वळींत आनी 160 वळ हे 2 वळी आज आमी इल्ले गुडाय नियाळ करया तुज्या कायद्याचो हांव कितलो मोग करता म्हूण पळय सरस्परा तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका जिवीत दी सत तुज्या उतराचो सार तुजे नितीचे निर्णय ससनाक तकतात हांगासर किर्तनगार देवाच्या त्या विश्वासी मोगा विशयान आमकां सांगता सरस्परा तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका जिवीत दी देवाचो मोग अपरिमीत अगणित मोग तो आनी आमचे थंय सदांच तो विश्वासी जावन आसा आमी एका व्यक्ती थंय विश्वास दवरता फात्येन आमी दवरता हो व्यक्ती म्हाका केदींच फाट करचो ना म्हाका केदी सांडचो ना म्हाका घात करचो ना असो एक चिंताप आमच्या मदींत आसता कोण एका व्यक्तीचेर आमी विश्वास दवरता आसतना पूण सुभारपुटी आमच्या जिवितांत अशें घडटा की आमी ताचेर विश्वास दवरता तांचे थंय आमकां घात मेळटा विश्वासघात करतात पूण देव आमचे थंय सदांच विश्वास म्हणटा आसतना ताच्या त्या बसवणेंत कितें ताणें बसयलां कितें ताणें सांगलां त्या प्रमाणे तो करता त्या प्रमाणे तो आमकां चलोवन व्हरता आनी हें किर्तनकार आमकां सांगता सत तुज्या उतरांचो सार कित्याक देवाच्या उतरांत सत आसा सताचें तें उतर ससनाक भाळटा तसलें तें उतर जावन आसा आनी ह्या खातीर देवाच्या त्या विश्वासी मोगांत
त्या विश्वासी मोगाच्या तेर आमचो भावार्थ दवरून आमी जिवचे म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आमी देवाचे उतराचे सत वळखून घेवन त्या प्रमाणे जिवचे जावन आसा. आमी देव विश्वासी म्हणून वळखून घेता जेदवा देवाचे उतर सत आनी त्या सता प्रमाणे हांव जियेता. हो निर्धार आमच्या जिवितांत केन्ना आमी घेता. तवळ मोगाच्या भाव भयणीनो देवाच्या त्या वर्त्या विश्वासीपणाचो आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करता. आनी तेंच किर्तनकार आमकां सांगता तुज्या काकुलतेचे उपकार अगणित तुज्या निर्णया वरवीं दी म्हाका तूं जिवीत. देवाच्या त्या वर्त्या काकुलतीचो त्याच्या दयेचो त्याच्या मोगाचो विश्वासपणाचो अनुभव जोडलो किर्तनकार आमकां सांगता सताची ती उतरां स्विकार कर. त्या उतरा प्रमाणे जिवंक तूं फुडें सर आनी त्या देवाच्या विश्वासपणांत ताच्या अगणित मोगांत काकुलतीन तूं थंय रावतलोय. तर आज मोगाच्या भावनो भयणीनो तेच कृपा आमी मागया आमचो मेस्ता खातीर. आमी सदांच सुसम्याते विश्वासी रावच्या खातीर तो कसो आमचे ते विश्वासी आसा त्याच रितीन आमी ताचे ते विश्वास रावच्या खातीर ह्या दिसांनी आमी बरान तयारी करून आसा. सोम्याच्या जल्माच्या त्या फेस्ताक क्रिस्मसाचे व्हडले फेस्त आमकां जावन आसा. व्हडलो संतोशाचें तें फेस्त जावन आसा. आनी ह्या संदर्भार ही फेस्त आमी आचरण करून वता आसतना एक वर्ती बेसांव आमी हर एकल्यान जोडी जाय. सोम्याच्या त्या विश्वासी मोगांत आमी थंय रावचें आनी तें धराळ मापान हांव सोमी दिवंक शेता. ह्या खातीर आमकां समी सोम्या मुखार दवरया ताची कृपा आमी मागया. हांगासर सभाजन आमकां आज मागोवंक सांगलेलें आसा तांच्या विविध तेसांव बसोत तांचो आमी उडास खान ह्या वेळार सोम्या लागीं मागया. मागोवंक सांगलां कॅरोलीन बेंगलोर तावन ते तेसांव बसोत. तशेंच ग्रेसी लोबो गुरपूर कायकंबा तावन अविनाश संतोष पेरेरा कासिया तावन परबलायक बसोत मागोवंक सांगलां विन्सेंट लोबो कोक्काडा तावन. तशेंच बराबलायक बसोत दुलसेंट कुन्ना कोक्काडा आनी बराबलायक बसोत बिना पावल थाने तावन. हे आमच्या सर भाव भयणी सगळे आमच्या कुटुंबांत जी पिडेस्त आसात कश्टांत आसात दुखांत आसात तांकां हर एकल्याक सोम्या मुखार आमी दवरया. आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या आश्रमच्या भाव भयणी सोमी उडास कडून ह्या वेळा मागया. आज आमकां मागोवंक सांगलां पुलगत रत्ना बसोत सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट. तशेंच मागता आमी देवादीन फेलिशियन रिचर्ड डिसोजा राणीपुरा. देवादीन वेन्सी पायस मन्नागुड्डा. देवादीन साल्वादोर आनी आलिस लोबो. देवादीन सिस्टर स्टेल्ला पावलराज पुलगत रत्ना बसोत आनी गरजेवंत रत्ना बसोत मागोवंक सांगलां जेरोम आनी आयडा सांगतीस किरण तावनू. मागता आमी देवादीन मार्क रॉड्रिगस ताकोडे. देवादीन थॉमस डिसोजा मुंबय. देवादीन फ्रांसीस आनी बेनेडिक्टा डिसोजा निर्मार्गा. देवादीन जेतू फेर्नांडीस वाकोला मरणाच्या वर्साचो उडास आज आमी करता. मागता आमी देवादीन बेल्चर सांगतीस आनी सॅमसन लोबो गुरपूर कायकंबा तावन 90 वर्साच्या जल्मादिसाच्या उडासाक आज मागता हांव देवादीन जुडीत मस्करेनस. मागता आमी देवादीन कुटुंबांत अंतरल्या सर भाव भयणी पासत अल्वारीस कुटुंबांत अंतरल्या पासत लिल्ली अल्वारीस मुखार हांव मागोवंक सांगता. तशें लोबो कुटुंबांत अंतरल्या पासत लिल्ली अल्वारीस मागोवंक सांगता मुखार हांव. ग्रेसी रॉड्रिगस सास्तांतावनाच्या पासत आमी मागता हांव. देवादीन डायस कुटुंबांत अंतरल्या पासत सिसितावन. तशेंच गोम्स कुटुंबांत अंतरल्या पासत लास्रादो कुटुंबांत अंतरल्या पासत केम्मानू तावन मेस मागता हांव. माचोदो कुटुंबांत मुदरांगडी तावन मागोवंक सांगलां. तशेंच मार्टीस कुटुंबांत हांव बंटकाल तावन मागोवंक सांगलां. मागता आमी देवादीन जॉन डिसोजा बेलतांगडी. देवादीन आग्नेस कार्डोजा महिम 50 आनी 3 वर्सांच्या जल्मादिसाच्या उडासाक मागता आमी देवादीन मॅक्सीम मार्ता बेलतांगडी. हांचे सगळे आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर आमच्या मोगाचे सो आमी उडास काडया. ससनाचो विशय
तांकां देव फाव करून म्हूण आमी मागया. ससनसो विशय दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फुंकून दी. समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. जेजू आमकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भरता. ताचे ते आमी सदांच विश्वास रावच्याक ताची कृपा धराळ मोपान दिता. तेच कृपा पवित्र आत्म्याचो आधार आमी ह्या वेळा मागून घेवया. गावन गीत पवित्र आत्म्या आमचे तूं देंवोन ये, आमचे तूं देंवोन ये. अंतकरांत आमी सस्पत आसतना उजवाड तूं फुंकोवंक ये. सतानी तिच्या वाटेर आमकां सोलोन व्हरूंक तूं ये पवित्र आत्म्या. पवित्र आत्म्या आमचे तूं देंवोन ये. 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 आमच्या जिविताचो कितें अंधकार आसा, काळोख आसा, हर एक ह्या वेळा सोम्याक आमी समर्पण दिवया. जिविताचो उजवाड जावन असो सोमी ताच्या जल्माच्या फेस्ताक आमी तयार जाता आसतना त्याच उजवाडान आमी निरंतर जियो. पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया. सता नितीच्या वाटेन आमी चलो. पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया. अंकार सांस्पोता जीनी मुजी उजवाड फांकोक ये. अंकार संस्पाता जीनी मुजी उजवाड फांकोक ये. सतानी तिच्या वाटेर म्हाका दिसपडते सोलोंक ये. सतानी तिच्या वाटेर म्हाका दिसपडते सोलोंक ये. पवित्र आत्म्या आमचे तूं देंवोन ये. पवित्र आत्म्या आमचे तूं देंवोन ये. तूं देंवोन ये. आमचे तूं देंवोन ये. हालेलुया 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 हालेलुया. हे पवित्र आत्म्या आमचे देंवोन तुझ्या भुरग्यांचेर तुजी दया दिसता. तुज्या कृपेन तांकां तूं भर. हर एक तराची पिडा शिडा कितें आसा, कितें वायट आसा सोम्या आमोले रक्तान तूं खाल. नव्यान तांकां दुरुच्छेद कर. तुज्या जल्माच्या फेस्ताक ती दया जाता आसतना सोम्या जेजू तुज्या विश्वासी मोगान थंय रावून तुज्या भुरग्यांक तूं फोव कर. हर एक तराच्या वायटा विज्ञान बरा थावन खोटेपणा थावन पातकाच्या बांदपासावन सोम्या सुखा दिवन त्या भुरग्यांक तूं चलोवन व्हर. Jesus, thank you Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. दिमेकालो न्हू तकली बगावन वासास्तांगी प्रणाम करून सोम्याचे आशीर्वाद सोडया. प्रवेश गीत आमी खेळया. दैवी गायन कांत ये 8 पेज 22. गावया नवे ये गीत आमी
नावड्या मी आमच्या सुम्या वंदून ताका बघते ना मी हरसी आमी आमच्या राया कृत्या सुम्याची निजाकिवीची महिमा ताची करताम का विस्मी पृथ्वी दिन वसा ताची भोळविकाय रचना वाकंता ताची भोळवंकाय गाव्या नवे ये गीता मी नावड्या मी आमच्या सुम्या वंदन ताका बघते ना मी हरसी आमी आमच्या राया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भावांनो भयणीनो कृत्या सोम्याची निजाकी विचित्र महिमा ताची करता आमकां विस्मित. आतां प्रवेश गितांत आमी हें गायलें. निजाकी सोम्याची कृत्यां भोव वर्ती ती विस्मीत जावन आसात. आमच्यान आतां ती जायनात. त्या कृत्याचो आमी निरंतर उडास करूंक जाय. मुरी माई देवाची वर्ती कृत्यां आपल्या जिवितांत वर्णिता. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक गाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या थारोकाते उल्हासता. हर एक पुटी पवित्र मिसाच्या बलिदानाक आमी येता आसतना सोम्याची ती वर्ती कृत्यां आमच्या जिवितांत आमी उडास करून आमचे उपकारी मोन आमचे दिनवाशी काळीज सोम्याक भेटोवंक आमकां अवकाश मेळटा. आज देवाचें उतर आमकां सांगता किर्तनाच्या ग्रंथांत आमी वाचता 20 आनी 7 किर्तन 14 वळींत सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, थीर रावू आनी तुजें काळीज धैर्य घेवं. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. देवाची ती वर्ती कृत्यां ताचे विस्मीत आमच्या जिवनांत आमी उडास करून ती वाखाणटा आसतना आमचो विश्वास आमचो भावार्थ आमची भात्येनी आमच्या सोम्याते थेर जाता. तर ह्या पवित्र बलिदानांत आज आमी वांटो घेता आसतना वर्ती कृत्यां आमच्या जिणेंत सर्वेस्पराचे उडास करया आनी भावार्थान ताचे ते आमी थीर रावूंक तसो आदार आमी मागया. काळजांत हांव दूख धरतल्यांक बोगसाने दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कर. सम्या काकूत कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. आमचे बसोत विनंती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कर. सम्या काकूत कर. सर पदवेदा देव आमची काकूत करू. आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा मरणाक संपडलेल्या मनशा कुळाक पळोवन ताची सडवण करचे खातीर तुजे एकल्याच पुताक संवसारान धाडून तुवें येवचिलें. आमचे मनशां सैभोवताने घेतले म्हूण खालत्या काळजान आमी वळखता. तर ह्या आमच्या सडवंदराचो सांगात जोडूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी हान्नान सामुएलाक पानो सोडयतस तिणें आपणा सवें 3 वर्सांचो एक पाडो, एक एफा पीठ, एक सांबडें पोतें भर दाकां सोरो घेवन ताका सिलोंत सर्वेस्पराच्या मंदिरा भितर व्हेलो. भुरगो तवळ ल्हान आसलो.
पाड्याची बली भेटोवन जाल्या उपरांत तांणी भुरग्याक येलीशी व्हेलो आनी हन्नान म्हळें, सायबा तुज्या जिवाचो सोपूत. सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजे लागीं उबी आसलेली स्त्री हांवूच. ह्या भुरग्याक हांवें मागल्लो आनी सर्वेस्परान हांवें मागल्लें तें म्हाका फावो केलें. देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला. आपली जिणी भर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो. आनी थंय तांणी सर्वेस्पराक आराधन केलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. श्लोक. सर्वेस्परा म्हज्या तारो खातीर म्हजें काळीज संतोसता. सर्वेस्परा म्हज्या तारो खातीर म्हजें काळीज संतोसता. सर्वेस्परा थंय संतोसता म्हजें काळीज. म्हज्या देवा सगळें मेळटा म्हाका बोळ घटाय. म्हज्या दुस्मानांची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हाका सोडवण दिली म्हूण संतोसता. सर्वेस्परा म्हज्या तारो खातीर म्हजें काळीज संतोसता. बोळवंतांचें दोण मोडून पडलें, पूण अस्केतांचें बोळ वाडलें. पोटभर जेवताले ते दिसपडतो ग्रास सोडूंक येतात. भुकेन मरतले ते आनीक कश्ट वावंट काडिनात. वांसडी जावन आशिल्ली 7 फावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांच्या आवयक आतां बुजवण ना. सर्वेस्परा म्हज्या तारो खातीर म्हजें काळीज संतोसता. सर्वेस्पर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. फोंडाक देंवयता आनी थंय तावन वयर काडटा. सर्वेस्पर दुर्बळकाय धाडटा आनी ग्रेस्तकाय दिता. तोच धरणीक शेवटिता आनी उखल उबारता. सर्वेस्परा म्हज्या तारो खातीर म्हजें काळीज संतोसता. धुळीन ती दुबळ्या धाकट्यांक तो उखलता. गरिबांक कोयरांतली वयर काडटा. कुंवारा मदें तांकां बसयता. मानाचें सिंहासन जण एकल्याक नेम्यार दिता. सर्वेस्परा म्हज्या तारो खातीर म्हजें काळीज संतोसता. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. जनांगाच्या राया आनी पवित्र सभेच्या बुनादी पात्रा ये आनी धुळीत तावन रचलेल्या मनशाक सोडय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येशूया. तो वळू मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक गाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारो खातीर संतोशान उरता. कित्याक आपले किरकोळ उच्चारणदसीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडार सर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासरतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतेल्यांचेर दाखयता तो काकुल्त संतते तावन संतते पर्यंत. आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयलां. आपल्या काळजांत वटपण चिंतेल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पाटायल्यांत. पदवेदारांक उंच आसतना तावन ताणें सकला घाल्यांत आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यांत. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यांत आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यांत. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायल आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदांकाळ. मरी सोडून 3 म्हयने एलिझाबेती सांगाता रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटी गेली. देवाचें उतर हें. वाकणे तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावांनो भयणीनो, स्टॅनली जोन्स म्हणलो बरयणार पवित्र पुस्तका विशयांत सभा सांगते बरयला. तो म्हणटा, द मॅग्निफिकट इज द मोस्ट रिव्होल्युशनरी डॉक्युमेंट इन द वर्ल्ड. मॅग्निफिकट म्हणजे मोरयेचें स्तुती गायन जें कितें आमी आयकलें आज वांजेलांत, हें संवसारांत एक वर्ते क्रांतिकारी डॉक्युमेंट म्हणटा तो, दस्तावेज म्हणटा तो. आनी कित्याक हें तो सांगता,
मोरी हांगासर ह्या स्तुती गायनांत 3 तरांची क्रांती रिव्होल्युशन म्हणतो आमी ती परगडता. देवा तावन येवची ती एक क्रांती रिव्होल्युशन कितें म्हणून ते आमकां कळीत करता. 3 तरांची. पयले ती सांगता, पयले ती क्रांती जावन आसा नैतीक क्रांती, मॉरल रेव्होल्युशन. कित्याक ती म्हणटा देव खालत्यांक उंच उबारता, गर्व्यांक सकला घालता, खालत्यांक देव उंच उबारता. गॉड ब्लेसस दी हंबल. जेजून म्हणली उतरां आमी उडास करची जाल्यार मातेव सुवांजेल 5व्या वसवर 5व्या वळींत जेजू म्हणटा सादी भोळी कितली भागी पृथ्वी जातली तांचें दायज. सादी भोळी असल्यांक देव उंच उबारता म्हूण मोरी परगडटा. दुसरें थंयसर आमी पळयता दुसऱ्या तराचें रेव्होल्युशन, सोशल रेव्होल्युशन म्हणटा आमी, सामाजीक क्रांती थंयसर मोरी परगडटा. आनी ती सामाजीक क्रांती अशी जावन आसा म्हणटा ती देव दुबळ्यांक आशिर्वादीत करता. गॉड ब्लेसस द पुअर. सान लुका सुवांजेल 16 वसवर 20वी वळ आमकां सांगता जेजू म्हणटा भागी तुमी दुर्बळी देवाचें रास तुमचें. दुर्बळ्यांक देव उंच उबारता, खालत्यांक देव उंच उबारता, देव ताचे आशिर्वाद दिता. आनी तिसऱ्या तराची क्रांती थंयसर मोरी परगडटा ती जावन आसा आर्थीक क्रांती, इकॉनॉमीक रेव्होल्युशन. तें रेव्होल्युशन कसलें? तें रेव्होल्युशन मोरी म्हणटा की देव बुखेल्ल्यांक धादोशी करता. गॉड ब्लेसस द हंग्री. लुकाचो सुवांजेल आमी काडलो जाल्यार 16 वसर 20 आनी पयली वळ जेजू म्हणटा बुखेल्लीं तुमी कितलीं भागी, तुमी धादोशी जातल्यात. म्हज्या भावन भयणीनो, विलियम बार्क्ले आनी कमेंटेटर ह्या विशयान सांगता की मोरयेचें स्तुती गायन एक डायनामायट आसल्या बरी म्हणून. डायनामायट आमी म्हणून जाणाव ताका विशेश पावर आसा. आमच्या ह्या संवसारी जिवितांत आमकां एक विशेश स्फूर्ती दिवचे एक विशेश तराचें सखत आपणाव साद करता मोरयेचें स्तुती गायन. कित्याक मोरी ह्या स्तुती गायनांत देवाक पयलो जागो दिवन देवान ती सर कामां केले जावन आसात. तो म्हज्या जिविताचें केंद्र जावन आसा आनी तो हर एक ताच्या मांडवळी परमेयोजने प्रमाणे आमच्या जिवितांत करतना ती हर एक आमच्या बऱ्याक म्हळ्यार सत परगडटा. आनी म्हाका न्हू हे सत वळखून घेवन आमी जियेत आसतना ह्या संवसारांत आमचे ते एक विशेश पावर आसा. देवाची ती विशेश सकत आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करता. क्रिसमस ह्या फेस्ताक आमी ह्या वेळी तयार करता आसतना ही डायनामायट आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करूंक फुडें सरासय. असले एक विशेश कृपा, विशेष सखत देव आमकां फोव करता. ताच्या त्या हजारपणांत, ताच्या त्या संगातपणांत आमी रावूंक फुडें सरल्या वेळार तर आमी ह्या दिसांनी बरान तयारी करता आसतना जेजूच्या जल्माच्या फेस्ताक असले एक वर्ते स्फूर्ती, वर्ते प्रेरण, असले एक वर्ते सखत आमच्या जिवितांत सदांच घट उरोवन दी, थीर उरोवन दी. सोम्यातय सदांच रावून आमी सोम्याची स्तुती करचे मोरये बरी भाग आमकां हर एकल्या फोव जावन दी म्हणून आज आमी मागया. D20 page 46. संतोष भरितायच्या वरत्या दिसा काणीक घेवन आमी आयल्या बापा ओपून दिता वरत्या मोगान तुका स्वीकार तूं कर ये बापा स्वीकार तूं कर ये बापा उंडो गोवांचो वायंदाकाचो व्हड वावटेचो आमच्या कश्टाचो स्वीकार करून ये बापा बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या स्वीकार करून ये बापा बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या.
म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें, आमच्या सत सवानी गरजा सोवें, आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवी दादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. हे तुमच्या आदंतलें बलिदान आपल्या मनाकर मेमेक आमच्या नक्यापस विचार वाक सर्वेस पोर मानून घेऊ. देवा आमच्या कनवळ्या बापा, तुजेर पातयो न्हू ही देणी तुका समर्पूंक तुज्या वेदी भोंवतणी आमी एकठांय जाल्या. ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर, अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस प्रातय उबारता. सर्वेस पौराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रभाद्यांनी परगटले. उतरावरत्या मोगान अवकार मायेन ताका सांबाळलो. जुआवन ताची वाट तयार केली आनी तो पावतच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माच्या परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केले. तूं आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळू आमी सगळीं गितां गावून वाखणेची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या दळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस परतू. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. देवा आमच्या बापा, तुमो पवित्र आनी आमचे थंय तुमो मोगाळे. देखून तुजे ते आमचे उपकारी म्हूण दाखोवंक उंडो आनी ताका सोवायन तुजे मुखार आमी हाडटाव आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागताव. तसो पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिव. आपल्या मरणाच्या आदले राती जेजू आपल्या सिसांक घेवन जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून ताणें मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातस ताणें दाखवायनान भरलेली काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso gut pergetuya. Somya Jesu tujhe mar, ami samarta.
तुझे पुनर्जीवन पाव आम्ही परगडता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही येता. बापा जेजून आमकां करूंक सांगला तेंच आमी आतां करतांव. ताच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो उडास करून आमचे पसोद कुर्सार खेळायलेली ताची कूड आनी कुर्सार बारयलेलेचे रगत तुका आमी भेटयतांव. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक तूं आमकां पळयताय. तर ह्या जेवणांत तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां. भोव करून फ्रांसीस आमच्या भगियन बापाक, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापाक, हेरा सुमेश आमच्या गोवळ्यांक आनी मनियऱ्यांक सांबाळ म्हूण आमी मागतांव. आमच्या मेल्ल्या ल्हान आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखान घेमून आमी विश्वासान परतांव. कश्टा दुखींक सांपडलेल्या सुमेश तांची दया कर. देसा देसान आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती भावा भयणीक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक, तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जातांव आनी तुका आमी वाखणतांव. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. मुरये माये बरी सदांच उपकारी मनान दिनवाशी काळजान सोम्याची स्तुती करून आमी जिवच्याक सोम्या जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली, सर विघ्नांतली, सर अनवरांतली, सर तराच्या खंत बेजारांतली, पिडेशिडेंतली आनी आमकां कितें तुजें तावन पयस व्हरता त्या सर सक्तेंतले संदर्भांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशान नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी हांगासर जमलेल्या आमकांय तुका सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच स्थिर रावोंक आमकां शत्रेगाचेर दीस तिकाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमा सोमेस्तांक शांती समाधान देन एकवटां सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसू. माय मगसो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासो संवसारी येवन कुर्सार मरोवन पुनः जिवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो. देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेत एकवटां रावचे आमी सरूस भागी. सोम्या त्यो म्हणजे भितर येवचें आमकां फावना. भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. Gisanko F 8 page 66.
तुझो मोग नियाळता सुम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका अर्गां दिता हांव धन्या जीवन मोजें भेटयता तुका मानवोंची सुफळचिनी दिल्ल्याक सुम्या हावरणी तुका मानवोंची सुफळचिनी दिल्ल्याक सुम्या हावरणी समर्पिता खालतेपणी भेटून दिता सुम्या मोजी जिनी तुझो मोग नियाळता सुम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका अर्गां दिता हांव धन्या जीवन मोजें भेटयता आमच्या काळजांत बिडार करूंक आयिल्ल्या आमच्या सोम्याक अर्गां दिवन आमच्या जिवीत आमी भेटोवन दिवया. मोगळा जेजू तूं बो पवित्र सक्रामेंतांत पवित्र सक्रामेंतांत खरो सहजर आसाय मनवपात येता. क्रोस सजरसाय मनावपात येता. हांव सर वस्तू प्रास हांव सर्व संप्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक साद तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन तुका हांव वेंगून धरता तुका हांव वेंगून धरता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजें ताव न्हू जेजू तुजें तावन केदेंकच हांवें वेगळ्या सार जावंक केदेंकच हांवें वेगळो सार जावंक तूं म्हाका सोडी नाका. तूं म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीवोन बापा आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकां घटाय मेळो. आमचो सुरवंदार येतलो तेन्ना बऱ्यो करण्यो घेवन ताका मेळूंक वचूंक आनी सर्गींच्या सुखाचें इनाम जोडूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता हांव जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुझ्या वैभवान सोम्या तूं ये. आमा पातक्यांक सोडवून हान तूं ये. काकुतीचो पावस आमचेर तूं धाड. सर्गीचे राजबा वाट्याक उगड. तुझ्या येण्याच्या अत्रेगान तुका मेळोंक आमी उर्बे. तुझ्या उजव्याक आमकां आपय. सर्गी घरा आमकां पावय. तुझ्या वैभवान सोम्या तूं ये. आमा पातक्यांक सोडवून हान तूं ये. काकुळतीचो पावस आमचेर तूं धाड. सर्गीचे राजबा वाट्या